आज म्हाका हांगासर छत ना आनी म्हाका हांगासर छत मागता 11वा डिमांड जावन आसा. आज वायट इतल्याच लागून दिसता की एक आझाद मैदानाचेर आमी ह्या आझाद मैदानाक लागून इतले लोकांचो सॅक्रिफायस आसा आनी आज ह्या आझाद मैदानाचेरूच आमकां आमचो हक मागपाक लागून आमकां परमिशन्स मागोवचे पडटा, परमिशन सुद्दां मेळना. खूब वायट गजाल दिसता. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, हांव कोणाक लोकांक हांगासर आपोवचो ना. म्हजे डिमांड्स हांवें ऑलरेडी सांगिल्ले आसात. म्हजे डिमांड्स परत हांव ते रिपीट करता. म्हजे डिमांड्स आसा की 50% जे विमन्स आसा पळय, 51% विमन्स आसा आनी 51% विमन असलेल्या कारणान 50% एटलिस्ट रिप्रेझेंटेशन असेंब्लीन आसचें. दुसरो म्हणटा तो आमच्या ट्रायबल कम्युनिटीचो जो फंड TSP फंड 3200 crores एवरी इयर युटिलायझेशन जावपाक जाय, ते आज तेंचे जायना. मुद्दम पळय तेका लागून आज पर्यंत तांचे एक्सेसिबिलिटी, रोड एक्सेसिबिलिटी ना. लोक दोरयो बांदून एक सायडींच्यान दुसरे सायडींच्यान क्रॉस करता. तिसरे आनी एक आसा पळय रिजनल प्लॅन, मेन इम्पॉर्टंट आहा पळय तो रिजनल प्लॅन जो आसा ताज्या अनुसार जितले जे आमचे प्रोजेक्ट्स जे आहा पळय ते अप्रूव्ह जाल्ले आहा ते सगळे होल्डार दवरपाक जाय. आनी न्यू रिजनल प्लॅन आसा पळय तो न्यू रिजनल प्लॅन तेंच्यांनी ड्राफ्टींग सुरवात करपाक जाय आनी नोटिफाय हो न्यू रिजनल नोटिफाय जावसर बाकीचे खंयचेच अप्रूव्ह जावपाक जायना. मागीर आमचो 39A स्क्रॅप करपा लागून आनी आमचे मेन मेजर इश्यूज जो आमचो मिनिमम वेजीस आसा. आज तुमी पळयलां आसतलें की सगळे बिल्स वाडत वता. तुमी लिटरली एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार इलेक्ट्रिसिटी बील जे आहा पळय ते इलेक्ट्रिसिटी बील इतलें वाडोवन येयल्लें आहा सद्या, लोकांची परिस्थिती ना तिची. आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार मिनिमम वेजीस जे आसा पळय ते मिनिमम वेजीस वाडपाक जाय. जे इन्फ्लेशन वाडटा, बाकीची म्हारगाय वाडटा तशें तुमी हें वाडपाक जाय. तुमच्या आमदाराची सॅलरी जी आहा पळय ती 1.5 लाख आसा आनी 1.5 लाखाचे तुमी 3 लाखाक लागून डिमांड्स जो असेंब्लीन घातलो, म्हणल्यार म्हारगाय सेम, कॉस्टिंग सेम आसा. जर तुमकां परवडना 1.5 लाखाचे 3 लाख करता जाल्यार हे बारीक लोक जे बहुजन समाज ST SC OBC आनी बाकी बारीक कामाक लागून आसा तांकां 14,000 कशें परवडटले. तुमकां जाय तेन्ना तुमी पेट्रोल वाडयता, जाय तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी वाडयता. एक खंय तरी कॅप आसपाक जाय जंय तुमची एवरीथींग वॉट एवर इन्क्रीज, बेजीक नेसेसिटी जे इन्क्रीज जाता तेज्या प्रमाणे जर तर मिनिमम वेजीसाचेर कन्सिडरेशन जावपाक जाय. दुसरी गजाल म्हणटा ती हांवें कितलेशे लोक पळयला की कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम जे आसा गव्हर्मेंटाच्या हितून तो कॉन्ट्रॅक्टाचे वयल्यान कॉन्ट्रॅक्टाच्या वयल्यान कॉन्ट्रॅक्ट एक मनीस 10 कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करून 10 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करता. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार एकूच जेन्ना एक कामा खातीर घेता तूं कॉन्ट्रॅक्टर, एक कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम म्हणल्यार एक टेम्पररी बेसीस सिस्टम्स आशिल्लो जो 1 वर्सा खातीर तुमकां घेवप आनी मागीर तुवें फायंड आउट करप, रेग्युलरायज करपाक. पूण आयज तशें जायना. आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर आसलेल्या कारणान कितलेशे लोकांक लोन सुद्दां मेळना. सो आमचो डिमांड होवूय आसा की जाता तितले जे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर जे कॉन्ट्रॅक्च्युअलाचेर जे आसा 1 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्च्युअल कंप्लीट जाल्लो आसा तांकां सगळ्यांक रेग्युलरायज करपाचें. आनी तिसरी गजाल म्हणटा ती आमचे रिजनल प्लॅन जाला 3200 crores जाले. आमचे जो आमचो मादय इश्यूज आसा वो मादय इश्यूज आहा पळय तोवूय मेन इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. आनी तो इम्पॉर्टंट इश्यू कित्याक लागून आसा मादयेचो, बेसिकली आमी तुमकां खबर आसा 60% ऑफ दी वॉटर आयज जे आसा आमी युटिलायझेशन करता ते मादयेचेर डिपेंडंट आसा. शेतकार काबार जातले, सगळे काबार जातले. सो आयज मादयेचे प्रवाह जाली, प्रवाहाचे कांयच काम करपाचें आसलें ते कांयच अपडेटेड ना. सो आमी एक डिमांड घातलेलो आसा ज्या पर्यंत मादयचो विशय जो आहा पळय वो सॉर्ट आउट जायना त्या पर्यंत कर्नाटकाचे बिझनेस करपाचे बंद करपाक जाय. सो अशे 10 डिमांड जे घातलेले आसा आनी ताका लागून आमी हांगासर बशिल्ले आसा. आयज रात आसा आमचे कडेन श्याम बाब आसा, सुनील बाब, मागीर आमचो इरफान बाब आसा आनी आमचे उषा बाय आतां सद्या प्रेझेंटली आयिल्ले आसा. सो बेसिकली हांव एकूच गजाल सांगूंक सोदता गोंयकारांक, आयज हांगासर बसपाचें कारण एकूच आसा. आमी वेगळे वेगळे सगळे इश्यूज आहा पळय ते कारापूरचे लोक कारापूर झगडटा, हांगासर लोक हांगासर सगळे डिफरंट मादयचे लोक मादय येतात. सो लेट अस कम टुगेदर अँड फायट दीस इश्यू. वी हॅव टू युनायट, एवरी वन हॅव टू युनायट आनी युनायट जावन आमकां फायट करचें पडटलें. वी कॅनॉट कीप द इश्यूज सेपरेटली. सो आमचो एकूच म्हणणें आसा की सगळ्या गोंयच्या लोकांनी हो एक लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आनी हांव लास्ट ट्राय मारलो आसा. आमी एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार टायर्ड जाल्ले आसा.
आमी एक काम करून वचून हांगासरल्यान थंयसर वचून टायर्ड जाल्ले आसा. दिस इज अ लास्ट ट्राय विच आय एम गिविंग. आमी गोंयचे राखणदार जे आहा पळय सगळ्यांक अपील करता की एकदां तरी एकठांय येवया आनी एका सरकाराक दाखोवया की बाबा जे जेन्झीन केल्लें आसा दिल्ली आनी दिल्ली करून तेंच्यांनी आउटकम दिल्लो आसा आनी तेजे रेजिग्नेशन प्रधानाचें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. आमी गोंयकार हें करूंक शकता आनी दाखोवंक शकता म्हणून आमी एकठांय जावन एकदां तरी एक वो ज्या 10 डिमांड्स घातले आसा विच इज वन्स फॉर द एक विमन्साक लागून डिमांड्स आसा. विमन सेफ्टी इज ऑल्सो वन ऑफ द डिमांड्स. आज 105 केसीस हॅज बीन रेजिस्टर्ड आनी रेकॉर्डाचेर आसा म्हणल्यार गोवा नंबर 1 रेपान आसा आनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कंप्लिटली कॉलेप्स आसा. सो आय थिंक सो द कंप्लीट गोवा इज इन अ मॅस आनी इट इज आनी आयज आमकां गरज आसा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाचें आनी ही लढाई लडपाची. देव बरें करूं.